ही गोष्ट आमी जवळ जाते ज्यांना सांगपा म्हणल्यार धरणग्रस्त टोटल वाडी लोकां खातीर धरणग्रस्त आणि या लोकां खातीर हो प्रोजेक्ट या टायमार पयली हाडिल्लो पूण प्रोजेक्ट जर सक्सेसफूल जातलो जाल्यार आज डिपार्टमेंटाचे महत्वाचो भाग आसा आणि ते डिपार्टमेंटान ते करपाक जाय. डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल जे आसा सगळे त्यांच्यांनी करपाक जाय. मेन म्हणल्यार जे आतां म्हणजे प्रोडक्शना खातीर जो मटेरियल आयले कडेन तो साधारण 6 महिन्या खातीर आसा. पूण म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा की फुडली 6 म्हयन्या भितर फुडली 3 म्हयन्या भितर तुमगेली हांगा जावपाक जाय. हे सामकें खूब म्हत्वाचें. कित्याक आज भुरग्यां सुद्दां आमी परत तशें म्हणून घेतले कडेन की तुमकां काम हें कंटिन्युअस मेळटलें ही आमी इच्छा खातीर आमी दाखयले कडेन आसा. तांचे भाव आयले तांणी सांगले कडेन आयज मिनिस्टर बी सांगतले. एम्प्लॉयमेंटाचो विशय आसा आनी तो सुद्दां आमी आमचे डिपार्टमेंट पीडब्ल्यू डिपार्टमेंटांत खुबशे पोस्ट घेवपाचे आसा. आमी मल्टी टास्क LDC विविध तरेचे पोस्ट घेवपाचे आसा. आमी सद्द्या कॉन्ट्रेक्ट बेजीस आसा ते आमी बंद केल्ले आसा. कित्याक तुमकांय खबर आसा 8-8 महिने 6-6 महिने पगार मेळना. कॉन्ट्रेक्ट बेजीस जे आसा सगळे भुरग्यांक आमी व्हरत सोसायटी घालतले. पेमेंट जो आसा आमी सीएमा कडेन उलयले. आमी सीएमान सांगला पेमेंट जो आसा तो सारको दिवपाचो तांकां मेडिकल जावं तेगेले कितें कितें म्हणजे आसा मेडिकल जावं लीव जी आसा जावं बाकीचे जे सारके म्हणजे सफिशियंट तुमकां स्केल तुमच्या स्केली प्रमाणे तुमकां जो म्हयन्याचो पेमेंट मेळपाक जाय त्या प्रमाणे आमी कॉन्ट्रेक्ट बेसीस बंद करतले आनी सगळ्यांक सोसायटीक दवरतले आनी फुडें आनी आमी कॉन्ट्रेक्ट म्हणून घेवन तांकां त्रासांत उडोवचे ना. घेत जाय रेगुलर घेतले. आमी अशें ठरयलें आसा कोणाक जें घेवपाक जाय तांकां सरकाराचो जो प्रोसेस आसा जी एडवर्टायज करून जे तांकां एग्जाम दिवन जांकां जे भुरग्यांक जे जो स्केल जो आसा तो भितर आमी रेगुलर करपाचो प्रश्न केला आनी समज घेवपाचे आसत जाल्यार एक सेपरेट सोसायटी करपाचे तेंय आमी एक सरकारा कडेन सद्या आमी प्रिंसिपल अप्रुवलाक घातलेले आसा आनी थोड्याच दिसा भितर म्हणजे प्रिंसिपल अप्रुवल पयली घेवन कॅबिनेटाक आमी मूव करतले. समज आमी घेत जाल्यार परतून आमी नवीन सोसायटी करतले.